नांगरपा खातीर शेतकी खात्या कडल्यान 800 रुपयांचे अनुदान मेळटा। उरिल्ले 50% अनुदान उदरगत संस्था तुमकां फारीक करतली। मांद्रेचो आमदार जित आरोलकारान शेतकारांक आस्वासन दिला। शेतकारांक खातीर मांद्र्या आयोजीत केल्ल्या शेतकी मेळाव्यान तो उलयतालो। सोसायटी वेल्यान तुमी बियां विकत घेतले ताचे लेगीत पयशे तुमकां फारीक करतले अशें जित आरोलकारान सांगले। या शेतकी मेळाव्याक शेतकारांनी मोठ्या संख्येन हजेरी लायिल्ली। नांगरपा प्रशासन सांगल्याप्रमाणे 800 रुपया वर 400 रुपया ते फारीक करतात। पहिली गोष्ट म्हटल्यार उदरगत संस्था उरलेले 50% आहा ती उदरगत संस्था तुमची फारीक करतली। म्हणजे नांगरणी तुमकां फ्री, फक्त तुम्ही जे तुम्ही पैसे जर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटात भरले त्याची फक्त रिसीट जे भरल्या त्याची रिसीट तुम्ही आमच्या ऑफिसान आणून सबमिट करपाची आणि तुमचे जर 50% आहा ते कलेक्ट करपाचे। तो या झालं नांगरणीचे। दुसरे बी तशेंच जेच्या तुमच्या सोसायटीचे बी तुमकां जितके लागता तितके तुम्ही ते घेवपाचे, त्याचे रिसीट पावती तुमच्याकडे असतली, जे तुम्ही पैसे फारीक केले असतले ते तुम्ही घेऊन ऑफिसान आमच्या दिवपाची। ते सुद्धा बी सुद्धा तुमकां फ्री ऑफ कॉस्ट असले। 50% शेतकरी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, 50% उदरगत संस्था। आता सारे सगळे म्हारग, गुळी म्हणटा ती खूप महाग आणि शेतकऱ्यांक परवडना। युरिया परवडटा गुळी म्हारग जाता आणि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची काय स्कीम ना, तरी पण आम्ही मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करले की फुडल्या येणाऱ्या कल्टिवेशन टायम क्रॉप कल्टिवेशनाच्या टायमार ही खंय तरी लक्षात धरून आमच्या शेतकऱ्यांक खातीर खंय तरी सबसिडायज करपाची म्हणून। पूण हे फावट उदरगत संस्था तुमकां गुळी म्हणटा ती जितके कॉस्ट तुमकां लागता, तुम्ही जितली व्हरले शेती करपाक गुळी व्हरल्यार ते जितली गुळी व्हरता त्याचे 50% ऑफ द अमाउंट म्हणजे तुम्ही तुमची पावती ऑफिसान हाडून द्या। जितके पैसे तुम्ही फारीक केले त्याच्या 50% गुळयेचे 50% हे उदरगत संस्था तुमकां फारीक करता।